नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. उदरगती खातीर राज्यांत विज्ञानीक संस्कृती तयार करपाचे यत्न सुरू आसात. पर्रीकर विज्ञान महोत्सवा सारख्यो कार्यावळी विद्यार्थ्यां मदीं वैज्ञानीक नदर तयार दवरपाक पूरक थारतात, असो संदेश मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिलो. आदले मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हांचे जल्म दिसा निमतान काल मनोहर पर्रीकर विज्ञान महोत्सव जालो. उक्तावणाच्या कार्यावळीक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या संदेशाचे वाचन व्हर्च्युअल पद्दतीन महोत्सवात जालें. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, एनआयओचे संचालक डॉ. सुनील कुमार सिंग, इस्रोचे अध्यक्ष डॉ. श्रीधर सोमनाथ हांची भाशणां जालीं. इस्रोचे वैज्ञानीक डॉ. माधवराज एस हांकां पयलो मनोहर पर्रीकर युवा वैज्ञानीक पुरस्कार भेटयलो. चांद्रयान मोहिमेक दिल्ले योगदाना खातीर तांकां हो पुरस्कार फावो जाला. विज्ञान, तंत्रज्ञान आनी नवनिर्मिती हांची पर्रीकार हांकां खासा आवड आशिल्ली. विद्यार्थ्यां मदीं वैज्ञानीक दृश्टिकोन तयार जावपा सयत राज्यांत विज्ञानीक संस्कृती तयार जावची हो विज्ञान महोत्सवा फाटलो हेत आसा. हाचे खातीर नामनेचे 19 वैज्ञानीक कार्यावळींत विद्यार्थ्यां मदीं संवाद सादतले, अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार संदेशांत सांगलें. राज्याचें धोरण थारावपा खातीर मंत्री तशेंच राजकारण्यांक वैज्ञानीक तशेंच तज्ञांच्या सल्ल्याची गरज आसा. तज्ञांचो सल्लो आनी तंत्रज्ञानाच्या आदारान राज्याची उदरगत शक्य आसा, अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या वेळार सांगलें. तरणाटे हो आमचो फुडार. तरणाट्यांक विज्ञान तशेंच तंत्रज्ञानाचें शिक्षण घेवपा खातीर उर्बा मेळपाक जाय. हाचे खातीर वैज्ञानिकांचें मार्गदर्शन तशेंच तांचे अणभव विद्यार्थ्यांक कळपाक जाय, अशें मंत्री राणे हांणी ह्या वेळार सांगलें. इस्रोचे अध्यक्ष डॉ. श्रीधर सोमनाथ हांचें ह्या वेळार भाशण जालें. इस्रोन फाटले 60 वर्सांच्या कार्यकाळांत चांद्रयान मोहिमे सयत बऱ्योच मोहिमो यशस्वी केल्यो. उपगिरे तशेंच रॉकेट तयार करपाचें तंत्रज्ञान आतां देशांत तयार जाता. यंत्रां मदीं बुद्धीमत्ता तयार करपाचे यत्न सध्या सुरू आसात. इस्रोच्या फुडल्या वाटचाली विशींची म्हायती तांणी ह्या वेळार दिली. वैज्ञानीक डॉ. अनिल काकोडकार आनी एनआयओचे संचालक डॉ. सुनील कुमार सिंग हांची ह्या वेळार उलोवपां जालीं. स्वताच्या उदरगती खातीर विद्यार्थ्यांनी खूब वाचन करूंक जाय, असो उलो कला आनी संस्कृती मंत्री गोविंद गावडे हांणी मारलो. फोंड्यां स्कूल संघटनेच्या सांस्कृतीक उत्सवात ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. फोंडेच्या गोठण वेलिंग हांगासरल्या शांतादुर्गा देवीच्या प्राकारांत ह्या उत्सवांचो काल समारोप जालो. यश जोडटले जाल्यार श्रम करचे पडटले, अशें मंत्री गावडे हांणी सांगलें. राज्यांतल्यो 50 वयर शाळा ह्या कला महोत्सवात वांटेकार जाल्ल्यो. मनोज कामत हांच्या हस्तुकीं ह्या सांस्कृतीक मेळाव्याचें उक्तावण जालें. 2 दिसांच्या ह्या सांस्कृतीक उत्सवात चित्रकला, शब्द तयार करप, वक्तृत्व, टेलिफोनार उलोवप, नाट्य प्रस्तुती, मोनोलॉग, खबरो सादरीकरण आनी लोकनाच ह्यो सर्ती जाल्यो. मांगोर हिल आनी सरभोंवतणच्या वाठारांतल्या गुन्यांवांचें प्रमाण तशेंच येरादारी आनी हेर गजाली मतींत घेवन फुडल्या एका म्हयन्या भितर मांगोर हिल वाठारांत पुलीस आउटपोस्ट सुरू जातलो, अशी माहिती वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांणी दिल्या. आमदार साळकार हांणी पुलीस अधिकाऱ्यां सयत सुवातेची पळोवणी केली. उपरांत उलयतना आमदार साळकार हांणी म्हळां की मांगोर हिल तशेंच शांतीनगर आनी नवेवाडा हांगा कांय वाठारांत गुन्यांवाची प्रकरणां वाडपाक लागल्यात. येरादारी वाडिल्ल्यान वरुणापुरी वाठारांत अपघात वाडपाक लागल्या. हाचो विचार धरून थळाव्यांक परत परत पुलिसांची मजत घेवपाक वास्को वचपाक जे त्रास जाताले ते पयस करपा खातीर मांगोर हिल वाठारांत नवे पुलीस आउटपोस्ट सुरू करपाचें थारायलां, अशें आमदारान सांगलें. कोंकणी भाशा मंडळ गोंय हांणी राजभाशा संचालनालय, गोंय सरकार आनी SCERT हांच्या जोड पालवान सरकारी प्राथमीक आनी माध्यमीक शिक्षकांक मार्गदर्शन मेळचें म्हूण 2 दिसांची सृजन संवाद ही कार्यशाळा घडोवन हाडली. दक्षिण गोंय आनी उत्तर गोंय अशे 2 कडेन जाल्ले हे कार्यशाळेंत काणी, कविता, नाटक, चित्रकला, एनिमेशन ह्या माध्यमांतल्यान भुरग्यांक कशे तरेन बरें शिक्षण दिवं येता हाचो आस्पाव आशिल्लो. ह्या दोनूय कार्यशाळेंत वट्ट 210 शिक्षकांची उपस्थिती आशिल्ली. कार्यशाळेंत वेगवेगळ्या मानेस्तांनी शिक्षकांक वेगवेगळ्या सृजन कलांच्या आदारान शिक्षण कशें समृद्ध करूं येता हाचें प्रशिक्षण दिलें.
सृजन संवादाच्या माध्यमांतल्यान गोंयभरांतल्या शिक्षकां मेरेन पावपाचो हावेस मंडळान दवरला. ह्यो कार्यशाळा नेमान जायत रावतल्यो. शिक्षकांक वेळोवेळ मार्गदर्शन आनी सृजनशील साधन सुविधा उपलब्ध जावच्यो अशें मंडळाक दिसता आनी देखून ह्या कार्यशाळांचें आयोजन मंडळ नेमान करपाक सोदता अशें कोंकणी भाशा मंडळान कळीत केलां. आयज जोहान्सबर्गात जावपी तिसरे आनी निमाणे T20 आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळांत भारत दक्षिण आफ्रिके आड खेळटलो. भारतीय वेळे प्रमाण सांजे 8:30 वरांचेर ही मॅच सुरू जातली. केब्रा सेंट जॉर्ज पार्कात मंगळारा पावसान खंडीत जाल्ले दुसरे मॅचींत दक्षिण आफ्रिकेन भारताक 5 विकेटींनी हारयल्लो, जाल्यार 3 मॅचींची पयली मॅच आयतारा डर्बनात पावसाक लागून टॉस करिनासतना रद्द केल्ली. सर्तींत सूर्यकुमार यादव भारताचें फुडारपण करता, जाल्यार एडन मार्क्रम दक्षिण आफ्रिका पंगडाचें फुडारपण करता. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.